गोंयच्या हो मुक्ती दीस उजवपाक मोठो संघर्ष जाला आणि त्या संघर्षाचो एक मोठो इतिहास आमच्या मुखार आसा. आणि ह्या संघर्षात तुम्ही मुखेलपणान भाग घेतला. तर हो जो गोंयच्या मुक्तीचो संघर्ष आसा ताचे कडेन तुमचो पयलो संबंध कसो आयलो ते आमकां मातशें थोडे भितर सांगात पळोवया. ताजो पयलो संबंध असो आयलो, पयलो हांव बेचाळीसान पासून हातून पडलेलो, परंतु गोंयच्या लढ्याच्या दृश्टीन जेन्ना लोलया अनुभव हाडिल्लो ताजे विशीं आकर्षण नाशिल्ल्यान तांकां मेळपाक गेलो. तेन्ना तो लढो बी करतलो हाची कांयच कल्पना नाशिल्ली. आयल्या नंतर आमच्या तारुण्यान जशें आमी खंय धांवताले त्या वेळार तशें मेळून गेले. हॉटेल पॅलेसीन पयलीं बैठक जाली. खंय ती? वास्को आनी म्हणजे मुरगांव. तर थंय जाल्या उपरांत ताका हांव हांगासून आमच्या विद्यार्थी संघटनेच्या वतीन ताका आमंत्रण दिवपाक गेलो. तुमी पणजेन येवन आमच्या मुखार 4 शब्द सांगचे. म्हणजे तेन्ना पणजे तुमची विद्यार्थी संघटना हांगा एक विद्यार्थी संघटना आशिल्ली. आमचे गणितज्ञ बाबला चिंबळ निंबळ, प्रभाकर सिनारी, हे बाकीचे मनोहर बोडकुले हे सगळे सोंपलेले जे लोक आसा हे बरेचशे लोक तातूंत आशिल्ले. ही 46 गजाल सांगता? 46 गजाल. पूण तेन्ना असली विद्यार्थी संघटना बी करून दिता? सगळे आमचे कडेन जाताले. हांव आमच्या वेऱ्यान भ्रातृ संघ म्हणून काडलेलो आनी ते आमी सगळे आमच्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांचे दिवस मनयताले. म्हणजे आमी त्या वेळार सरकार आसा अशें धरूनच चलनाशिल्लें. कित्याक तें जाता, कित्याक तें जाता, आमी आमचें तें करताले. मागीर तुमी आतां लोलया कडेन तुमचो संबंध पळय आयलो, पणजे आयले नंतर तांची पॅलेसीत थंय ना, वास्को त्या आमच्या हॉटेल मुरगांवच्या हॉटेल पॅलेसीन जाला पयली मिटींग. आणि ताजे नंतर ताणें येवपाचें हांगा मान्य केलें. खंय तें? पणजे. आनी हांव ताका जेन्ना हाडून गेला तेन्ना म्हाका तें थंय तुका आनी एक आपणें कामगिरी सोंपयलें. हांगा आपूण वता म्हणून. तूं आमी थंय ताणें कितें केलें, लोलयेक आमी असो जो पळय आरोप करता की तो विचार करनासतना करता म्हणून, तितलो नासता. तो लढ्याच्या दृश्टीन सदांच त्याची स्ट्रॅटेजी वर्कआउट करतालो. आणि ते स्ट्रॅटेजी दृश्टीन ताणें मातशें सांगलें, काकुडकराक सांगलें की आपल्या ह्या लढ्यान संपूर्णपणे कितेंय जावचें जाल्यार कितले लोक मेळटले पयलीं मिटींग घे म्हणून. कोणाक विचारलें? ताणें काकुडकराक सांगलें अशें कार्यकर्त्यांची. आणि त्या प्रमाणे ताणें ती बसका आपयली. ही म्हाका कल्पना नाशिल्ली. वास्को दामोदर विद्याभवनान. आणि ताणें सांगलें आज आसा तूं थंय वच, आपूण हांगा पळयता म्हणून. आनी थंय गेले आमी. आनी त्या वेळार आमी ते 16-17 लोक खंय आतां दामोदर विद्याभवनान त्या वेळार ही बैठक आशिल्ली. त्या बैठकीन आमी त्या वेळार निर्णय अशें घेतलें कितेंय जरी जालें तर आमी सर्वस्व हाचे खातीर दितले गोंयच्या मुक्ती खातीर. पूण सुरवातीक जी सुरू जाल्ली तातूंत तो मुक्तीचो विचार आयलो, कारण जायत जाणांचें अशें म्हणणें आहा की पयलीं फक्त नागरीक स्वातंत्र्याची मागणी म्हणून आनी मागीर बाकीचे विचार. अशें जाल्लें. थंय तांकां लोकांक सुरवात सांगतना अशें जाल्लें की हांगा आमकां कसल्याच प्रकारचें नागरीक स्वातंत्र्य तें पयलीं दिवया. तें पयलीं ताणें मागूया म्हणजे सादो म्हणजे लोकांच्या दृश्टीन आंतरराष्ट्रीय दृश्टीन हें राष्ट्र कितलें बॅकवर्ड सुरवात कशी मागासलेलें आसा आनी तातूंत तुमचें आपाप विकसीत जातलें म्हणून ताज्या हाजे प्रमाणे. तर माधोबा अशे तरेन ह्या गोंयच्या लढ्या कडेन तुमचो संबंध आयलो. मागीरचो हो इतिहास सगळ्यांक खबर आसा. आनीक त्या नंतर गोंयच्या लढ्याचे वेगवेगळे अशे पावणे जाले. 1946 सुरवात, मागीर थोडो म्हणलाव लोकां, मागीर 1954 परतून एक नवो नेट आयलो. जो नेट आमी मागीर पळयतात की वेगवेगळ्या तरेन गोंयच्या मुक्तीपर्यंत उरलो. 1954 तुमचो कितें सहभाग? 54 अशें जालें की लोलयेन जेन्ना म्हाका परत दुसऱ्यांदा जेन्ना म्हाका हद्दपार जालो त्या वेळार ताणें गोंयच्यान तुका भायर धाडिल्लें. म्हणजे ताणें म्हाका सांगलें अशें की तूं आमकां सगळ्यांक एकठांय करपाचें पळय. तुजो गोंयानूय संबंद आसा, भायरूय संबंद आसा. आनी जेन्ना आमी अशें पळयलें की 54 पर्टिक्युलरली विशेषतः जेन्ना आमचे ते बॅचीस येताले आनी लोक बाकीचे मोठे संख्येन लोक हजर आयिल्ले तांकां तेन्ना आडायले. आनी ते आडायल्या उपरांत मागीर आमचे जे पळय 3 बॅचीस आयल्यो. जाचे तर्फे टोनी डिसोजा माझाईनसून भितर सरलो. ताजे नंतर दुसऱ्या वटेन जो पळय मार्क फर्नांडीस हो पत्रा दिवसून भितर सरलो. आनी जाणें एक ऐतिहासीक अहिंसक दृश्ट्या स्वातंत्र्य मेळोवपाची जी क्रांती केली तो तुम्ही कामगार क्षेत्रांत काम करता आसतना आमचो आल्फ्रेड आफोस संपलेलो. तो 13 खोल ताकाच जिंकले आमी अहिंसक चळवळीन ते सोडून 24 वरां मुक्त जाल्ले. हो एकंदर जो पळय संबंद आशिल्लो त्या हातूनसून मागीर एक दुसरी मागीर एक जबाबदारी पडली ती अशी हे सगळें भितर आयलें. आनी आमकां तो गोंयच्या लोकांचेर एक अत्यंत असो आघात असो जालो की नेरून परत हाडायले आनी आतां आमकांच कशें जातलें म्हणून ह्यो भावना ना करपाच्या दृश्टीन आमी कशें ठरयलें की हांवें संबंद गोंयचे लोक जंय जंय पसरलेले आसा तांकां परत परत मेळून वचून चाळप आनी तांकां भितर घेवप. तातूंतसूनच आमचो अनास्ता साल्मी, टोनी डिसोजा, बाकीचे आमचो आफोन्स अशे सगळे लोक मागीर हळू तांकां आमी तयार केले. म्हणजे ही तुमी गोंयच्या शिमे भायर रावन करपाचें काम हें केलें. आनी त्याच वेळा गोंयची जी तेन्नाची मुक्ती लढा चलोवपी संघटना आशिल्ली नॅशनल काँग्रेस गोवा तातूंत तुमी प्रमुख. खरें म्हणजे नॅशनल काँग्रेस येवपा खातीर मजा हें केलें कारण आमी गोंयांत जेन्ना हांगा जमताले मोठ्या संख्येन पुर्तुगेज आसतना सुद्दां आनी थंय जमता आसतना आमच्या हांगा काकुडकराची काँग्रेस
हेगड्याची काँग्रेस अच्छा, अशें कितें आशिल्ले जातालें. तशें. म्हणून म्हाज्या भुरगेपणाच्या गोंयान आनी आमी त्या वेळार मार्क्सिझम बी हातून भारान गेल्ल्यान ही फकाणां शिजतालें त्या सगळं तुम्ही म्हणून आमी एक करचें म्हणून हांगा भेटेक गेलो पूण तें जायनाशिल्लें. हय. ताका काकोडकरचें त्या मनान जितलें सहकार्य मेळूंक जाय तितलें मेळनाशिल्लें. हय. म्हणून तें अशेंच चलता आसतना मागीर हांवें अशें ठरयलें की लोहिया त्या वेळार मातसो कुशीक चल्लेलो की अशोक मेहतो संघटक आशिल्ल्या कारणान ताजी मदत घेवची आनी ताजे खातीर आमी ते लोंढ्याक बैठक आपयली. आणि तातूंतल्यान ही नॅशनल काँग्रेस कारण गव्हर्नमेंट. गोवा काँग्रेस आशिल्ली कृष्णा ब्रागास बी बॉम्बे बी आसतात ते पयलीं हय. ते सगळ्यान आमची आनी जाकार अखिल भारतीय काँग्रेसची ती एक शाखाच अशें धरून चलताले. हय. दुसरी मागीर तेजे नंतर ते काकोडकराची गोवा काँग्रेस म्हणून आशिल्ली. तिसरी मागीर ती गोमंतक काँग्रेस म्हणून जाल्ली. हें जें पळय सगळें जातालें ताचो आमचे भुरग्यांचेर एक असो वायट परिणाम जातालो आनी तो कारचो म्हणून हांवें एक ती बैठक घेतली. ताका तो आयलो आणि तातूंतल्यान ही नॅशनल तातूंत काँग्रेस सुदैवान गव्हर्नमेंट. आमी मागीर ते सगळें काडून नॅशनल काँग्रेस गोवा जाले बाकीच्यो बरखास्त जाल्यो सगळ्यो. आता हो जालो थोडोसो फाटलो इतिहास आणि शेवटाक मागीर आमी एक निमाणो खीण म्हणजे अत्यंत इतिहास घडोवपाक. म्हणजे साम्राज्यवादाचो इतिहासच सगळो बदलून उडोवपी असो निमाणो खीण म्हणजे गोंयची मुक्ती. हय, ताजें एक म्हाका दिसता अशें हय. एक गोश्ट समजून घेवंक जाय आमच्या गोंयकारांनी. हय. आमचो आनी आफ्रिकन आमचो राष्ट्राचो कितलो संबंद जवळ आशिल्लो हय. आनी ताणें आमकां कसो हातभार लायला हय. स्वातंत्र्य मेळपाक हय. ही अतिशय म्हत्वाची गोश्ट. कोणी हय. तरी बारकायन 2 मिनटां नंतर हय. पळय की आमी जेन्ना 54 संपलें हय. 55 तो लढो जालो ताजे नंतर आमकां कितें तरी करूंक जाय आशिल्लें. आमी स्वस्थ बसणें शक्य ना म्हणून काही लोकांक अशें दिसलें की आमी अमेरिकन राष्ट्राध्यक्षाचे परिणाम जायतो तो दोग जाणांचो आनी सालाजारचे हय. तो म्हणजे एक पोप हय. आनी दुसरे अमेरिकेक जर तूं बनयतो बदलतलो जर जायत हय. तर तांचे जे पळय राष्ट्रपती येतात तेन्ना साऊथ व्हिएटनाम हय. आजो जो पळय अध्यक्ष आशिल्लो हय. हो कॅथलीक आशिल्लो. हय. म्हणून म्हाका लोकांनी सांगलें तूं साऊथ व्हिएटनामच्या एम्बेसीन काम करता थोडे दीस म्हणून संबंद दवरपाक. हय. आनी त्या वेळार राजेंद्र प्रसाद बी थंय गेल्लो हय. आनी ताजेरसून आमी ती अशें पळय खंय खंय कितें मेळटा तें करपाचो आशिल्लो तो प्रयत्न केलो ताका यश आयलें. पण ताजे नंतर मागीर आमी अशें ठरयलें की आफ्रिकन वेरायटीजान नेहरूचे तो परिणाम जाता अशें आमच्या भितरूच आमी उलयतना आनी तेन्ना काजाब्लांकात जालें आनी शेवटी मागीर आमी अशें ठरयलें की विज्ञान भवनान ते आमचे सगळे जे पळय पोर्चुगीज आफ्रिकन लिडर्स आशिल्ले तांचे हें जालें. पुर्तुगीज म्हणजे ब्रिटीश आफ्रिकेचे आशिल्ले. ब्रिटीश आमी तांकां पूण आमी संभव जास्त सगळो बरजून आमचे जे ही म्हणजे गोंयच्या मुक्ती पयली अशी एक परिशद जाल्ली. तातूंतसून नेहरूची त्या दिसा भूमिका बदलल्या. हय. ते साधारण ही तुमकां खबर आसा ही साम्राज्यवाद विरोधी परिशद बरोबर. मुंबय जाल्ली ती दिल्लीक जाल्ली ती केन्ना साधारण म्हाका ऑक्टोबर अशी दिसता म्हाका ती. हय साधारण त्या हातून धरले आनी ते विज्ञान भवनान धरले. आणि तातूंतल्यान एक तरेचें प्रेशर निर्माण आनी जालें. आमी तांकां कितें सांगलें आफ्रिकनांका हय. की तुमी नेहरूक सांगात हां. की तुमी गोंय सोडत जाल्यार आमचें हें सुट्टा म्हणून. हय. आणि थंयच्यान आनी ते क्लिक जालें आनी त्या वेळार नेहरून पयलेच दिसाचें सांगलें तर आमकां दुसऱ्या गोश्टीचो विचार करचो हय, म्हणजे- पडटा. अर्थात आमी एक गोश्ट विसरूंक जायना कृष्ण मेननान निर्णय घेतलो आपूण गोंय मुक्त करतलो म्हणून आनी त्या दृश्टीन ताका ह्यो असल्यो गोश्टी जाय आशिल्ल्यो आनी थंयसून तें जाल्ल्या कारणान ताजेर ताणें तें वेगळें म्हणजे थंयसून हें धोरण बदललें शांततेचें पयलीं मार्ग. जालें की आमकां त्या वेळार पयलीं एक आशा अशी दिसली की आतां आमचें स्वातंत्र्य चड पयस ना. बरें हे नंतर मागीर मुक्तीचो क्षण आयलो. बरोबर. त्याच वेळार तुमी खंय आशिल्ले हांव बेळगांव. आणि तुमचो त्या वेळाचो त्या क्षणाचो अनुभव मातसो कसो. आजून एक सांगता पळय जेन्ना म्हणजे आमच्या नेहरूच्या पॉलिसीचो इतलो भयंकर आघात जाल्लो हय. की हो केन्ना कितें करीत ताचो नेम ना म्हणून 54 हाजे वयल्यान हय. तेन्ना आमकां अशें दिसलें की जेन्ना सबंद सैन्य येवंक लागलें बेळगांवान हां तुमी तेन्ना बेळगांवां. हय बेळगांवांत मागीर भोवतेक लिंकींगचें काम सगळ्यांक हांकां धाडपाचें व्हरपाचें बी काम म्हजे कडेन आशिल्लें. तुमी बेळगांव. बेळगांवांत आशिल्लो येवन वचून जास्त बेळगांव आनी ते सबंद क्षेत्र पळयल्या उपरांत आनी जितली जाय ताजे पेक्षा भरपूर चड आशिल्ली आमगे आतां गोंयच्या शिमेचेर सैन्य हाडपाची तयारी जाल्ली सबंद चालू आशिल्लें काम. म्हणून तरी सुद्दां आमच्या मदीं एक प्रकारची अशी आमकां खंय तरी सो दिसतालो दुबावसो. ह्यो सुद्दां फाटीं घेत म्हणून म्हणजे जायना जायनास तो वरच नेहरू म्हणून हय. पूण थंय एक म्हाका दिसता हाजी एक पळय आनी जेन्ना त्या दिसा ते भितर सरल्या हय. त्या दिसा 17 तारखेर राती. तरी सुद्दां आमकां ते भितर पावले म्हणून आनी हांव नागपै मागीर डॉक्टर गायतोंडे आनी आमकां व्हरपी त्या आमचो बाळकृष्ण बाब शिरवयकर तो आतां सोंपला ह्या तुमी आतां आनी आयले सरळ आनी अशें रावा सैन्य भितर सरले म्हूण तुमकां कळ्ळें कळ्ळें पूण ते पळोवपाक तुमी खंय आयले आमी सरळ बेळगांवसून हनमोरच्या नाक्यार आयले पळोवपाक खरें भायर सरला काय म्हणून. आनी जेन्ना हनमोरच्या नाक्यार आयल्या उपरांत ताणें म्हाका सांगलें कारण भाऊ तो म्हणटा बरोबर म्हणालो सैन्य गेलें गोंय म्हाका मागीर खंय पावलें तें सांग मागीर हांव शकता फाटीं सरना म्हणून तर मागीर हांव ते खांडेपारा पावलें आतां हांव फाटीं सरलें शक्य ना. तुमकां तेन्ना सुरू जालें की आतां सुरू जालें जाता म्हणून. गोंयचें आमचें स्वातंत्र्य जालें आनी आमकां येतना मागीर हाडले परत तांचे ते रियर तुमी गोंयांत भितरसून गेल्ले ना आमच्या शिमेसून भायर पडटा. पण हनमोराकसून जेन्ना आमी बेळगांव परत येताले हाडले. ते रियर गार्ड पळय आसता ते तुका सोडिना आमी हाडले तेन्ना तेचो तो पास आमकां उपकार पडला आनी आमी घरा आयले. बरें गोंय मुक्त जालें 17 तारखेक रातचे भितर सरलें 18 तारखेक सगळे दीस आनी 19 तारखेक गोंय मुक्त जालें ते दीस तुमी खंय आशिल्ले. आमी त्या दिसा हांगा पावले रातचे
आम्ही रोखडे कारण भायर सरना सोडून नाशिल्ले हय. आमकां एक मागीर मोटर घेवन आमी हें बी करून हय. आमी सगळे गायतोंडे बितोंडे जे आमी लोक आशिल्ले हय. ते आमी एसटीची बस घेवन बेतीन पावले बेतीत आयले केन्ना 19 त्या तारखेक. दिसा 19 तारखेक पण तुम्ही तो जो शरणागतीचो क्षण बी पळोवंक तो शकता. आमकां पावले ना कारण आमी त्या मदीं अशें क्रॉस जाल्ले ते सोडून नाशिल्ले पयलीं हय. म्हणटकूच आमी 10 दिसा पयलीं जाले त्या दिसा 19 तारखेक आमी हांगा पावले हय. परंतु तो आमकां चुकिल्लो कारण आमी रातचे पावले हय. सकाळी भायर सरून हय. म्हणटकूच आमकां तो जो अत्यंत म्हत्वाचो जो क्षण तुमकां जें भाग्य लाभलें हय. पळोवपाचें हय. ते आमकां मेळ्ळें ना हय. परंतु आमकां एकूच समाधान जाल्लें अशें की ज्या दिसा हांवें तुमकां सांगलें हय. की जें जायना म्हणटाले तें अकस्मात आमी जालें. एकदम जालें हय. बरें तुम्ही जेन्ना गोंयांत आयले 19 तारखेक सामको न्ही एक बरोबर. क्लायमॅक्स कसो क्षण तेन्ना तुमकां गोंय कशें दिसलें खूब वर्सांनी म्हणजे गुलाम गोंय आशिल्लें ते एका क्षणांत मुक्त जालें आनी हें मुक्त गोंय तुमी कितलेशे वर्सांनी पळयलें आसतलें बरोबर. तुमी गोंया भायर आसतले म्हणून तेन्ना तुमची भावना तुमकां कितें दिसलें. हांव सांगूं तुमकां न्ही की आमी पयलीं गोंयांत आसतना सुद्दां भोंवताले खूब हय. भायर आशिल्लो जाल्यार हांव येवन वचून भोंवतालो हय. परंतु जे लोकांच्या मनांत जें कितें आशिल्लें तें कळटालें. त्या दिसा सामकें उफाडून आयिल्लें सगळ्या लोकांचें देशप्रेम हय. आणि म्हजी खंत ही आसा हय. अजुनूय की म्हाका जेन्ना 19 डिसेंबरचो जेन्ना तो याद करता हय. ते सबंद लोक जे पळय इतले भामावून गेल्ले हय. तर त्या वेळार जर आमचे कडेन नेतृत्व जर एक बरें आशिल्लें हय. तर आमी गोंयाचो जे आदर्श गोंय पळय आमचो भांगराचो कुडको जो पळय आमी म्हणटा गोंय आमचो भांगराचो कुडको. कुडको हय. तो आमी खरोखरूच दाखोवपाची आमकां जी संद आयिल्ली हय. दुर्दैवान आमकां आमच्या नेते लोकांनी हय. त्या दृश्टीन ते पळयलें ना हय. आणि परत नजर फक्त दिल्लीचेर दवरली हय. आणि परत नेहरूचेर हय. आणि ताका लागून आमच्यांनी जें कितें स्वता करूं हय. येतालें लोकांनी जो उत्साह दिलो हय. नवीन एक संचार करूंक जाय आशिल्लो हय. आनी एक वेगळीच संबंध समाज परिवर्तन करपाची जी पळय आमकां संद आयिल्ली हय. ती आमी वागडून बसली ही म्हजी अजुनूय खंत आसा. पळयात आज 29 वर्सां जाली 1961 19 डिसेंबर आणि आता 19 डिसेंबर 1990 म्हणजे 29 वर्सां जाली. हे 29 वर्सांत तुम्ही बदलते हें गोंय पळयतात कितें दिसता तुमकां. हांव सांगूं तुका की हांवें गोंयांत आयल्या उपरांत संपूर्णपणे हांवें खेड्याचोच छंद धरलेलो शेतकरीच्यो चळवळी बाकीच्यो बी हय. आणि ते सगळें करत आसतना म्हाका एक दिसतालें म्हाका उत्साह दिसतालो हय. कारण हांव हिंदुस्थानात गेल्लो जाल्यार फुडारी खूब बेगीन वयले हातूंत कांय गुण आशिल्ले वेगळे संबंध बी आशिल्ले परंतु म्हजें मनान एक स्वप्न अशें आशिल्लें की गोंयचें जें आमचें जे हिंदुस्थानात जें कितें करणें शक्य जालें ना हय. तें गोंयांत ल्हान आशिल्ल्यान हय. वेगवेगळे आमचे कडेन जाती ज्ञाती धर्म बी आशिल्ल्या कारणान हय. आनी इतल्या वर्सांचे आमचे कडेन पुर्तुगीजाचें दडपण आसा आसतना सुद्दां हय. जे आमच्या मनान जे कितें उर्बा आशिल्लो गोंयांक एक आमी वेगळेंच स्वरूप दिवया रे म्हणून हय. ती दिवपाची जी पळय एक संद आशिल्ली ती वगडायली म्हणून एक खंत ती आसतली तुमकां आनी ती खंत खंत ना करता आसतना हं. ती करतलोच जर जायत परत आमी खेड्याच्या हेजेर आमी वास करूया हं. आनी खेड्यांतून आमी शेतकरी संघटना बाकीच्यो बिकीच्यो ह्यो सगळ्यो करता आसतना सहकारी चळवळी पंचायत पळय ह्यो सगळ्यो निर्माण करपाचें कारण अशें की ती जी पळय एक आमी कितें आदर्श एक आयडिया आदर्श फाटल्यान आयडियलिझम जो पळय आमचो आसतालो हय. तो आयडियलिझम मध्ये अजून ह्या म्हातारपणाच्या वयान सुद्दां कमी जावंक ना मग तो आयडियलिझम वचून तुमच्या नदरेन थंय तितलो आकार आज बिलकुल आयला आला अशें तुमकां दिसता? म्हणजे आज जें पळय आमचें देशाचें सोडूनच दिवया आमी आज गोंयांत सुद्दां जें कितें चित्र आसा तें तातूंत खरें समाधानी चित्र ना. जायत समाधानी उलट आशिल्लें त्या पेक्षा वायट आसा अशें पूण जी पळय नवी पिढी जी आसा शिकून फुडें सरता एक पन्ने गोंयांतल्यान एक नवें गोंय आतां घडटा न्ही आनी एक नवी पिढी येता हे पिढी विशीं तुमकां कितें आशा दिसता. म्हाका एकूच आस्त दिसता ती हय. की आमचे जे पळय तरणाटे आसा हय. ते आतां केवळ आमी जरी तांकां बाकीचे लोक म्हणूंक लागले जर जायत पिवन आनी हातून खर्च घालता हय. हांव म्हाका बिलकुल हाजेशी सहमत ना. हय. दोन गोश्टीन म्हाका उर्बा दिसून येता एक आमची स्त्री जी पळय लोक बायलां आसा ती जागी जाल्यात. ती जागे जाल्ले आसा हे अत्यंत महत्वाचें आनी म्हजे समजुती प्रमाणे बायलांचेर आमचें सर्वस्व आमचेच न्ही जगाचें सुद्दां आतां बायलांचेर सर्वस्व आसा कारण हें जें पळय डिकेट जातलें सेन्सस तातूंत बायलांची संख्या चड आसतली आनी लोकशाही परंपरा जर धरली जर जायत हे म्हजे दृश्टीन एक अत्यंत म्हणजे बायल तातूंत आशिल्लें म्हणून म्हणटा आशिल्लें न्ही तर म्हजें तें एक स्वप्न अशें की हाजे फुडें जर आमकां जर देश तारपाचें काम सबंद देश हें जर कोण करूंक शकतलें जर जायत ह्यो जी पळय आमच्या बायलांक एक नवीन जागृती निर्माण जाल्ली आमकां दिसता वचत त्या क्षेत्रांत ती सांबाळटली आनी तांकां साथ सुद्दां दितना तरणाट्यांक तांचे कडल्यान जरी ते मातशे हेवटेन वताशे जरी दिसले जर जाय तर बायलांचे न कळत तांची एक जातले आनी म्हाका बिलकुल म्हणजे मात्तूय दुबाव ना हांव इतलें धरून चलता की म्हाका तितलीं वर्सां मेळटलीं हो म्हजो आत्मविश्वास बदललेलें परत आनी जे आमच्या मुखार जे पळय ध्येय आशिल्लें तें चित्र पळोवपाचें म्हाका भाग्य लाभतलें आनी हो जो पळय आजचो आमी जो आमचो स्वातंत्र्य दिन आमी मुक्ती दिन स्वातंत्र्याच्या मुक्तीचो दिन आमी गोंयचे पळय आज साजरो करता तातूंत म्हाका आमच्या नवीन पिढीक म्हाका इतलें सांगचें दिसता नाउमेद जावपाचें कसलेंच कारण उमेदीन फुडें चला उमेदीन फुडें फुडें व्हरलें फाटीं घेवं नाका
आणि तुमकां साथ दिवपी बाकीचे खेड्यांतले पातळीवयले लोक जे पळय आसा हय. ते कार्य विधायक दृश्टीन आमी कार्य करपाच्या दृश्टीन जे हिंदुस्थानान बाकीच्या मोठान व्हडलो व्याप आशिल्ल्या कारणान शक्य जायना हय. आमचे ल्हान हे मानकुलें गोंय आशिल्ल्यान आमी एक हांगा अशी जर एक बेट अशें वेगळें करून दिलें जर जायत नवीन संस्कृतीचें नवीन आशा आकांक्षेचे तर ते म्हाका दिसता दिवपाच्या दृश्टीन हांव अशें मागता आमचे बाकीचे जे म्हणजे स्वातंत्र्य सैनीक जे आसा तांकां की आमी हे ल्हान प्रश्न सोडून आमी मोठ्या प्रश्नाचे घेवपा खातीर थंय आमी ताका आमी वाहून दिवया आणि आमी आमचें जें स्वप्न आशिल्लें आसा मुक्ती दिनाचें ते मुक्ती दिनाचें अशें वेगळेच भारदस्तचें स्वरूप दिवन गोंयचो भावी पिढयेक आमचे विशीं अभिमान हाडचो ह्या दृश्टीन आमी कामाक लागले. माधवबाब, चड देव बरें करूं. आयच्या दिसाक तुमी तुमच्यो मनांतल्यो भावना अनुभवां सयत तुमी व्यक्त केल्यो. चड देव बरें करूं. तुमकां